Ormesfora sforzoita, tacerà sogre bogace. Ormesfora sforzoita, tacerà sogre bogace. Orsoda nos var sorgito, amco Deu amcer facoita. Somesta glagi apoita, aprace bauti soboita, pormes forras for soloita, acera sogre mogace, pormes forras for soloita, acera sogre बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमकां बावार्थ्याचे बोगसण्याचे मनीस जावंक आनी हे भाशेन बागेवंत तोमासा भाशेन जेजूचे गोवाय दुसऱ्यांक जावंक आपयता. बोगसणें मागूंक, बोगसणें दिवंक आनी हे भाशेन न्हयच फकत सादारण मनीस कसो हांव जियोंक, पूण बोगसणें घेतना बोगसणें दितना जेजूचो गोवाय हांव दुसऱ्यांक जावंक. असले आमी जिवीत जियेतले जाल्यार जेजूचें बोगसणें पयले सुवातेर आमीच आमच्या जिवितांत अणभवूंक जाय. जेजूच्या बोगसण्यांतल्यान जी कृपा मेळटा ती आमी मागीर दुसऱ्यांक वांटूंक पावतल्या. हे भाशेन जेजूचें गोवाय आमी दुसऱ्यांक जातल्या. ह्या पासत आयज ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना बागेवंत तोमासाची देख घेवया. जेजूचो गोवाय तो दुसऱ्यांक जालो. जेजूची काकलूत, जेजूची कृपा ताणें दुसऱ्यांक परगटली. हेच भाशेन आमच्या जिवितांत आमकांय मिसा वासा म्हूण ओळखून घेवंक आनी जेजूचे गोवाय बोगसण्यांतल्यान दुसऱ्यांक जावंक आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. आनी साबार फावटी घोडे चुकलां हांव. म्हजीं उतरां घोडे फावो तीं जावंक नात, म्हज्यो करण्यो फावो तसल्यो जावंक नात. उटोरी आसतना घोडे देवाचें बोगसणें मागूंक हांव फाटीं रावलां. दुसऱ्यां लागीं बोगसणें मागूंक हांव फाटीं रावलां. दुसऱ्यांक बोगसूंकूय घोडे हांव फाटीं रावलां. आमच्या सोगतायांची ओळख घेवन देवाचे काकलुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवंत सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मागुया आमी. कवडें
बामोटें पानकेलें आनी ओसोरी वाडो ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणां पासत तांच्या कुटुंबां पासत बोगसण्याचें मोगाचें जिवीत ताणें जिवंक आनी भाशेन जेजूचे गवाय ही फिरगोचेंत ताणें जावंक तांचेर बापाचो आशिर्वाद मागुया. सर्व पोतवेदार देवा, आमच्या काकलूतसरा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासायलोलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बायग्योन पावलून फिलिपकाराक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या भाव भयणीनो, उर्बेन म्हजो पाटलाव करात आनी तुमकां मेळिल्ल्या आमच्या नामुना पोरमोणें चलतेऱ्यांचेर दोळो दवरात. खरेंच हांवें तुमकां पुस्कोळदाम सांगलां आनी आतां रडून सांगतां. जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ल्या परी चलता. तांचो शेवट निसणटण, तांचो देव तांचें पोट, तांची वटवेक तांचे लोजेर आसा. संवसारांतल्या वस्तू भायर ती आनीक कित्याकूच मोल दिनात. पूण आमचो काशा देश स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार तानूच एक सोडवंडार येतलो म्हूण आमी आशेन रावता. सुम्या जेजू क्रिस्त तो आपल्या पोलजोलीत कुडीच्या उजवाडान हे आमच्या होलक्या कुडीचें रुपांतर करतलो. सगळ्या वस्तू आपणाचे आधीन करूंक शकता तेच पदवेन हें रुपांतर तो करतलो. म्हणटच म्हज्या भाव भयण्यांदो आनी प्रितीवंत इश्टांदो, सुम्या सवें तीर रावात. तुमचो मोग आसा आनी तुमकांच हांव आवडयतां, कित्याक तुमी म्हजो संतोश आनी मोहिमेचो मुकूट. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे बरी जातलो. संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. आनीकदा म्हणुया, संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोष म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसाल्या, तुज्या दारवट्याचेर आमचीं पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब: संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. तुवें सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. तुवें सोर मारल्यात मनसुबीच्यो सोदऱ्यो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सोदऱ्यो. जबाब: संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, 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 soy, soy. Sorvesporak, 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 soy, soy. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता, असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. Sorvesporak, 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 soy, soy. Sorvesporak, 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 soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. आनी कोट्टो म्हणटात त्या जाग्यार पावतोच ताका
आनी त्या दोगा गुन्यांवकारांकूय तोय कुर्सार मारले, एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हळें, बापा, तांकां बोगोस. आपूण कितें करतात ते नकळोत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मायाचे 3 तारखेर 1981 ह्या वर्साक पाप साहेब जुआंव पावलो II वातिकानेक आसलो आनी थंयसर कोणे तरी ताचेर 4 फार सोडले. जखमी जालो बाबडो, हॉस्पिटलान घालचो पडलो आनी थंयसर लोकां मदें ताचेर फार सोडलेल्या त्या मनशाक मोहम्मद अक्का हाका धरलो, बोणकुणींत घालो. जिवीतभर बोणकुणींत सारचें ही ताची कास्त. पाप साहेब ताका वळखो नासलो, पाप साहेबान ताका कांयच वायट करूंक नासलें, पूण तरी आसतना हो मनीस पाप साहेबाक मारूंक सोदतालो. असले परिस्थितींत पाप साहेबाचो जबाब ह्या मनशा सोवें, ताचो जबाब आपणाक मारूंक सोदतल्या सोवें कसलो जाता काय? पाप साहेब सादारण मनशा भशेन वागना, ह्या मनशाक बोक्षिता आनी बोक्षिताना जी ताणें पावलां मारलीं ती खरेपणी पाप साहेब जुआंव पावलो II जेजूचो गोवाय म्हूण आमकां दाखयता. बोणकुणींत ताका भेट करूंक तो वेता, ताचे बरोबर बसता, उलयता, इश्टागोट जोडटा. हो मनीस बोणकुणींत आपलें जिवीत सारतना ताच्या कुटुंबाची खबर तो घेता. हें सगळें पळोवन हो मनीस क्रिस्ताचो पाटलावदार जाता. इतलेंच न्हय, पाप साहेब ताका माफी फावो करून बोणकुणींतलो सोड म्हणूय मागता. पाप साहेब जुआंव पावलो II आपल्या बोगसण्याच्या जिवितांतल्यान ह्या मनशाक क्रिस्ताचो गोवाय जाता, ताका क्रिस्ता सोरी हाडटा, भावार्थाचो मनीस ताका करता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमकां दर एकल्याक बोगसण्याचे मनीस जाताना जेजूचे गोवाय जावंकूय आमकां उलो आसा. ह्या पासत बोगसणें सादारण मनशां भशेन दिवंक न्हय, पूण अदीक करून बोगसणें आमी दितना, बोगसणें आमी मागतना जेजूचे गोवाय आमी दुसऱ्यांक जावंक आमकां उलो आसा. बोगसणें म्हणटनाच घडये आमच्या जिवितांत आमचो स्वभाव हे भाशेन जायते प्रश्न आमी विचारता. कित्याक हांवें बोगसूंक जाय? हांवें कितें वायट केलां? ताणें म्हजें सोवें येवन ताणें म्हजे लागीं बोगसणें मागूंक जाय. हांवें बोगसणें दिल्यार इतलें ताणें म्हजे सोरी केलां तें हांवें अशेंच विसरपाचें? प्रितीच्या भावा भयणीनो, बोगसण्याचें जिवीत असलें न्हय. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूची देख आमच्या दोळ्यां मुखार दवरल्या. जेजू सगळ्याक बरें करीत गेलो. जेजून वायटाकारांक बरी केली, पिडेंत आसलेल्यांक बरी भलायकी दिली, बोगसणें जायते जाणांक दिलें. हें सगळें करता आसतनाय ताचेर कास्तीचें फर्मोण मारलें. जेजूक खुर्सार किळायलो आनी त्या खुर्सार रावून जेजू आयज मागता, बापा, तांकां बोगोस. ते नकळत ते कितें करतात ते बोगसण्याचीं उतरां. जेजू खुर्सार रावून आपणाक खुर्सार किळायतल्यांक बोगशिता. आनी हे भाशेन जेजू आमकांय बोगसण्याचे मनीस जावन आपलेच गोवाय दुसऱ्यांक जावंक आमकां आयज उलो दिता. ह्या पासत बोगसणें आमकां दितना आनी घेतना पयले सुवातेर बोगसण्याचो मनीस हांव जाता तेन्ना म्हजेंच बरेंपण दुसऱ्यांक हांव दाखयता. Forgiveness is my strength, is not my weakness. जेजूक बोगसूंक कसलीच गरज नासली. तांणी बोगसणें मागूंक नासलें,
उगडे तांकां बोगसणें फावो जावचें अशें नासलें, पूण जेजू आपूण जावन तांकां बोगशिता, कित्याक जेजू बरो. आपलें बरेपण त्या बोगसण्यांतल्यान जेजू दाखोवन दिता. पाप साहेबाचें उदाहरण हांव दितालों. त्या मनशान पाप साहेबा लागीं बोगसणें मागूंक नासलें. त्या मनशाक घोडे बोगसणें फावो अशें नासलें, पूण आपूण जावन आपलें बरेपण पाप साहेब बोगसण्यांतल्यान दाखोवन दिता. आनी हे भाशेन जेन्ना हांव दुसऱ्यांक बोगशितां तेन्ना म्हजें बरेपणाचेर हांव नियाळ करतां. म्हज्या जिविताचेर हांव लक्ष घालतां. हांव बरो ह्या पासत हांव बोगशितां. तूं म्हजे लागीं बोगसणें माग वो बोगसणें मागिनाका. तुका बोगसणें घोडे जायते पावटी फावोय न्हय, पूण तरी आसतना हांव बोगशितां तेन्ना हांव बरो, हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हूण हांव दुसऱ्यांक परगट्टां. बोगसणें दितां तेन्ना म्हजेंच जिवीत हांव दुसऱ्यांक परगट्टां. दुसरे सुवातेर हांव बोगसणें दितां त्या वेळार हांव म्हाकाच कालतो करतां. मातेवाच्या 23व्या वेसवरांत 13वे वळींत आमकां मेळटा, आपणाकूच कालती करतात तांकां देव उंच उबारतलो. ह्या पासत जेन्ना दुसऱ्या लागीं हांव बोगसणें मागतां जायते पावटी म्हाकाच कालतो करचो पडटा. बोगसणें म्हणटना जायते पावटी आमचें गर्व, आमचो इगो वयर सरता. कित्याक हांवें बोगसूंक जाय, कित्याक हांवें बोगसणें मागूंक जाय, ताका जाय जाल्यार म्हज्या पांया लागीं येवं दी, तेन्नाच हांव तांकां बोगशितलों. प्रितीच्या भावा भयणीनो, बोगसण्याचो मनीस हांव जातां. बोगसणें जेन्ना हांव मागूंक वेतां तेन्ना हांव म्हाकाच व्हडलो करिना, पूण म्हाका कालतो करता आनी भाशेन देव म्हाका उंच उबारता. जी कोण आपणाकूच खाली करतात तांकां देव उंच उबारतलो. ह्या पासत बोगसण्याचो मनीस हांव जातां तेन्ना म्हाकाच हांव देवा मुखार उंच उबारतां. तिसरे सुवातेर बोगसणें म्हाका म्हज्याच मनीसपणाचो उगडास दिता. आमचे बापा हें मागणें म्हणटना आमी म्हणटा, जशी म्हजेर चूक करतात तांकां हांव बोगशितां तशींच म्हजीय पातकां बोगूस. हांवें दुसऱ्यांक बोगसणची गरज आसा जाल्यार दुसऱ्यांनी म्हाकाय बोगसूंची गरज आसा. दुसऱ्यांनी म्हजें सवें वायट केलां जाल्यार हांवेंय कोणाक तरी कितें वायट केल्लें आसा. ह्या पासत दुसऱ्यांक हांव बोगशितां, दुसऱ्या लागचें हांव बोगसणें मागतां तेन्ना आमच्या मनीसपणाचो उगडास म्हाकाच येता. दुसऱ्यांक हांव बोगशितां तेन्ना हांवें दुसऱ्या लागीं बोगसणें मागची गरज आसा म्हूण म्हाका उगडास जाता. ह्या भाशेन बोगसण्याचो मनीस हांव जातां तेन्ना दुसऱ्यांची असोकताय हांव वळखून घेवंक पावतां. दुसरोय मनीस तोय चुकता म्हूण हांव तांकां बोगसणें दिवंक म्हाका आदाराचें जाता. आनी चवथे सुवातेर बोगसणें म्हाका जिवितांत खुशालकाय हाडटा. जेन्ना हांव राग धरून रावतां तेन्ना म्हजेच भितर सूख शांती ना, खुशाल हांव जियोंक पावना. सगळ्या वेळार कशें ताका वायट करचें, कितें ताचेर हांवें करचें हेंच म्हजे भितर घुंवता. पूण जेन्ना हांव दुसऱ्याक बोगशितां म्हज्याच जिवितांत शांती येता. त्या मनशाचें आनी वायट घेवन हांव बसना. सगळ्या वेळार त्या मनशाचो उगडासूय म्हाका येना. सुखान जियोंक हांव पावतां. बोगसण्याच्या मनशाच्या जिवितांत खुशालकाय आसा. आनी हे भाशेन जेन्ना हांव बोगसणें मागतां, बोगसणें दितां, खुशालकायेन हांव जियोंक पावतां. प्रितीच्या भावा भयणीनो, बोगसण्याचो मनीस जावंक आमकां आपयतना सर्व शेवटी हांव मनीस कसो चुकता म्हणटच देवाचें बोगसणें म्हाका जाय. जेजूनच आमकां काय बरो साक्रामेंत घडोवन दवरला. संदानाचो साक्रामेंत, कुमसाराचो साक्रामेंत. जितले पावटी हांव कुमसार जाता देवाच्या संबंदांत परत हांव येतां. देवा सवें म्हजो तुटलेलो संबंद थीर जाता. देवाच्या हातांतली कुरपा घेवन मागीर बोगसण्याचो मनीस जावंक म्हाका आदार मेळटा. ह्या पासत ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंतांत वांटो घेवन देवाच्या हातांतली मेळटा ती कुरपा घेवन मागीर दुसऱ्यांक बोगसण्यांतल्यान गवाय जावंक आमकां आदार घेवंक बागेवन तोमासा भाशेन जो पयसुल्ल्या देसांत गेलो, जेजूक परगटले, आपल्या उतरा वरवीं, आपल्या कोरण्या वरवीं जेजूचो तो गवाय जालो. आनी हे भाशेन आयज आमी बोगसण्या वरवीं हांव जेजूचो पाटलावदार म्हूण दुसऱ्यांक परगटूंक,
जेजूचेर जाचेर पातयेवन हांव जियेतां तांकांय दुसऱ्यांकूय जेजूची हांवें वळख दिवंक आनी हे भाशेन जेजूचे गवाय बोगसण्यांतल्यान जावंक ह्या मिसा भेटींत भागिवंत तोमासाचे मजतीन त्याच बापाचो आदार आमकां दूर एकल्याक मागून घेवया. ह्या वेळार त्याच देवाच्या बरेपणाचेर पातयेवन थोड्योश्यो आमच्यो गरजो देवाक आमी सांगुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी नोयज फकत बोगसण्याचेर पोरजेक उतरांतल्यान शिकोण दिवंक पूण आपल्या कोडण्यांतल्यान हे बोगसण्याचे नमुने आनी देख पोरजेक जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकाराक पोरजेचो आनी सृश्टीचो सांबाळ करूंक खेरीत जबाबदारी आसा. आपल्यापणाक लागून ताणें गंभीर ही जबाबदारीचेर विसर ना घालूंक पूण निस्वार्थी मनान सगल्यांची सेवा करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सोम्या जेजून आपल्याक दारुणायेन खुर्सार खिळायलोल्यांक खुर्साच्या पोलोंगार थावन बोगशिले पूण आमी म्हयने वर्सां आमकां वायट करतल्यांचो राग दवरून तांकां बोगसूंक नात. आमी सोम्या जेजूच्या पावलांनी चलूंक चुकलोल्यांक बोगसणें दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कांसावले गांवांत रावतल्या दर एका कुटुंबांत मोग शांती आनी एकवट आसूंक कोणूय आमचे मदलो चुकता तेन्ना मोगान बोगसूंक जिवितान वयर सकयल जाता तेन्ना मोगान समजूंक भागिवंत तोमासाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बुजुर्गींच्या बापा भावार्थानूच तुज्या भुरग्यांनी तुज्या मुखार दवरलेली आमची मागणी आयकून घे आनीकूय जायती मागणी आमच्या काळजा मनांनी आसात ती ओगेपणी आयज तुज्या मुखार आमी दवरता. फावो ते भाशेन आनी फावो तेन्ना तुजेच जाणवायेन आमच्या मागण्याक कान दी बापा. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Korio barik olgio ulian zatat shiva poson Mosha baba boini vangla Jesu bitor jevit moje Nisar beto zata bodshan Shiva uno poson kore Modshan solo Živit zoruk, košen baba, Jezusovej, popta toka, živit Božej, monšak zoruk, živit zoruk, košen baba, Jezusovej, popta toka, जिवीत मोजे. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवंक. कोणवाल्या बापा ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटोवणी तुजे मुखार सोडूं. तिका लागून तुजे सुबां काकलुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळसांव बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सुर्गींची शिकवण सगळ्या मनशांक पुरगोट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुन्यादीर तीर आनी गोठ बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सुर्गींच्या दोळबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता Povetr, povetr, dolbaranco sorvespor tu, sorgani संसार बोल्यात तुझ्या वैभवा, sorgito काजोय सोय, sorvesporaचे नावी etata काजोय, sorgito काजोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट पुरगोटुया Gesù melo, Gesù melo, Gesù shivonsala, Gesù noviak etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो परवांचो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणांची ही काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत जुझे तिचो पोती भाग्यवंत दोरुमदूत भाग्यवंत तोमे
आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमचे बापा, हे मागणे आमकां बोगसण्याची मनशां जावंक आपयता. कित्याक जशें आमी दुसऱ्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगूस म्हूण आमकां उगडास दिता. तर आयज हेंच जेजून शिकयल्लें मागणें बापाक उबारतना उदीक आमच्या जिवितांतल्यान बोगसण्याची मनशां आमी जावंक, जेजूचेच गोवाय दुसऱ्यांक आमी जावंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगूस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजफोट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. बापा, तांकां बोगूस बोगसण्याचो मनीस जावन जेजू आपुणूच जियेलो. आयज असलेंच बोगसण्याचें जिवीत जियोंक जेजू आमकां आमंत्रण दिता, आपल्याच मासा रोगतान पुजता. भावार्थान जेजूच्या जेवणांत वांटो घेता ती सुखली आमी सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां, आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक
हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून कधीच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. मागणे सोर पदवेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमेत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणांक खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बोळ सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी दयाळ बापा, तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परजळेशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोटायेन भरलें. तांतूं बसायिल्लें सुर्गींचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाबा बुडांदू, आयची मिसाची भेट आनी देवाचें उतर पुरकुटलां फादर मोविन मिनेझीस जो बाणावले जोão बतिस्त फिरगोजेंद पातकूर कसो बाबुरता ताका आमी दिन वाचतां आनी ताचेर देवाचो पोट आशिर्वाद मागता. आजची मिसाची मांडावळ केल्या कवडें बामोटें पांकेलें ओजोऱ्यो वाडो हातूंतली आमचे भयण्यो तांकां आमी दिन वाचतना ह्या प्रांतांनी रावतल्या दर एका कुटुंबाचेर बागेवन तोमे आमच्या आस्कऱ्याचे विणवणेन दुनिया देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देवबाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून यात बोगसण्यांची मनशां जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकार.
बागेवून तोमे आमचे पासोत विनोदी कोर Cristacio basonio amca favosaunciak. प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा बागेवंत धर्मदुता तोमासाच्या नोवेना दिसा हे आमचे प्रार्थन दोयेन मानून घे तुझ्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळसां उगड आनी भावार्थ आड दुबाव आमचेर उपरासता तेन्ना तूंच आमचो भावार्थ सांबाळ अशें बागेवंत तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां कृपा दी आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक Amcia bavan tuja navak, moi badilim, mo manzolo, odnia talnia, koshta mode, tuzo patlau mogan gelo, tome katir to shikrti, kushalka yen gaidawame. Tome katir tu shikirte kushal kayin gaita wami Tome katir tu shikirte kushal kayin gaita wami Tome katir tu shikirte kushal kayin gaita wami